मेळावली जो प्रोटेस्ट जालेलो तितून आज खूब जाणांक कोर्टान समन्स धाडलेलो आणि आज सगळे एपियर झाले वाळपय हितून आणि त्या संबंधान आमी शंकर पोलजीक विचारया। शंकर बाब, जशे मेळावली मेळावली जेन्ना प्रोटेस्ट जालेलो आणि त्या बाबतीन आज इतक्या वर्सांनी परत हांकां सगळ्यांक समन्स येयल्या, त्या बद्दल सांगा। पळय, आतां तांकां समन्स येयल्लेले आयज कोर्टान वाळपय तांकां आपयलेले। सो भितरलो एकटो म्हाजो फ्रेंड आसलेलो, तेच्या वांगडा हांव येयल्लो हांगासर आनी हांवें हांगासर येतकूच पळयलें की म्हाका जाल्यार दिसता कितें सांग, टोटल हॅरेसमेंट कशें। कित्याक जेन्ना तो IIT प्रोजेक्ट हाडलेलो सरकारान, ह्याच सरकारान हाडलेलो तो BJPच्या, आनी हाडून मागीर तो जेन्ना लोकांनी जेन्ना आवाज उठयलो तेन्ना तो प्रोजेक्ट कॅन्सल जालो। सो कॅन्सल जालो म्हणटकूच त्या टायमार जे केसी घातलेले खबर ते सुद्दां तेंच्यांनी फाटीं घेता म्हणून सांगलेले आनी आयज ते केसी घालून हेचेर पॉलिटिकल करूंक उठले हे सगळे, आनी हे पॉलिटिकल हॅरेसमेंट म्हणपाक शकता आमी। आयचे जे सरकार आसा न्हू, हे सरकार आयज नाका जाल्ले प्रोजेक्ट हाडपाक सोदता। ती आतां इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डाक 2 लाख स्क्वेअर मिटर जागो दिलो खंय तेंच्यांनी, कितें थंयसर कसली तरी कॉलेज घालपाक, ओके, प्रायवेट इंजिनियरींग कॉलेज कितें तरी घालपाक। तेच्या उपरांत सांकवाळे भुतानी प्रोजेक्टाचो इशू चालू आसा, तेच्या उपरांत सांगे IIT इशू जालो, थंयसर सुद्दां लोकांनी तांकां धांवडून घातले। तेच्या उपरांत काणकोणां ती IIT व्हरपाक सोदता। अशे कितलेशे गोंयान मुद्दे आहात ज्या जाग्याचेर लोक ओपोज करतात, ओके। दॅट मिन्स लोक ओपोज कित्याक करतात तर आयज जे सरकार आसा न्हू, हे आमचे गोंयचे पर्यावरण नश्ट करून हे सारखे डिस्ट्रक्टीव प्रोजेक्ट्स हाडपाक सोदता, हे मेगा प्रोजेक्ट्स हाडपाक सोदता। हे असले प्रोजेक्ट्स जे आमकां उदकाक सुद्दां फुडें इफेक्ट करतले। सो मेळावली तेच जाल्लेले, मेळावलीचो सगळो लोक लागीं जालो आनी हेचो ओपोज केलो आनी ओपोज करतकूच सरकाराक दिमयेचेर येवचें पडलें आनी सरकारान मागीर हो प्रोजेक्ट फाटीं घेतलो। आयज जे फाटीं घेतलो ते बरें आहा, पूण ती जी जमीन आहा न्हू तेंची ती आयज मेरेन सुद्दां IITच्या नांवाचेर आसा। सो ती सुद्दां कॅन्सल करपाची गरज आसा। ती जमीन IITच्या नांवार धरून राजकारण करून ते जे कोण बेगीन बाबडे थंय येयल्लेले न्हू तांकां टार्गेट करूं नाका। आयज एक्टिविस्ट आहात न्हू, एक्टिविस्ट आनी NGO जे आहात ते गोंय वाचोवपाक झगडटा, तांकां हे सरकारान टार्गेट करपाचें न्हू। हे प्रोजेक्ट तुम्ही हाडले, तुम्ही फेल झाले। खऱ्या अर्थान पळोवंक वचत जाल्यार हेचेर केस कोणाचेर जावपाक जाय, जो हो प्रोजेक्ट हाडूंक सोदता न्हू तेचेर जावपाक जाय आसली। कित्याक तेणी पयलीं प्रॉपर स्टडी करपाक जाय की बाबा हो प्रोजेक्ट ते गांवांतले लोक एक्सेप्ट करतले काय म्हणून। गांवांतल्या लोकांक कन्सिडर करपाक जाय, लोकल MLA कन्सिडर करपाक जाय, पंचांक, सरपंचांक, ZP सगळ्यांक कन्सिडर करून मागीर तो प्रोजेक्ट फुडें वचपाक जायो। जाल्यार आयचे जे सरकार आहा ते उठ सूट सगळे स्तराचेर दादागिरी करपाक उठलेले आसा। आयज दोंगरांचेर हांकां मेगा प्रोजेक्ट जाय। दॅट मीन्स म्हाका एक सांग, आतां मेळावली लोकांनी ओपोज केलो आनी तेच्या उपरांत तुमी मागीर एक्टिविस्टांचेर बीन लोकल्सांचेर कंप्लेनी घातले, तशेंच तुमी सांकवाळच्या लोकांचेर करतले ते ओपोज करता म्हणून, तशेंच काणकोणच्या लोकांचेर करतले, तशेंच सांगेच्या लोकांचेर करतले कित्याक। तशेंच आतां थिवीचे लोक जेन्ना ओपोज करतले तो प्रोजेक्ट 2 लाख स्क्वेअर मिटर इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डाक दिलेलो आसा तो, तेन्ना तेंचेरूय अशेंच केसी घालतले। दॅट मीन्स आयचे जे सरकार आहा न्हू, जो कोण उलयता आनी हक्का खातीर झगडटा तांकां टार्गेट करपाक सोदता। सो म्हाज्या जाल्यार हे आयचे सरकारा कडेन हांव डिमांड करता की तेंचेर जे बेश्टे विनाकारण केसी घातले ते फाटीं घेवपाचे आनी असले बुरशें राजकारण करपाचें बंद करपाचें। ओके, थँक्यू।